आमी पळयता हालींच्या दिसांनी खूब कडेन लँड फिलिंग जावं हिल कटींग हे दिसून येयले आनी तेकाच लागून जे आमी सानंद्री कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक एनवायरमेंटली वायलेशन जे जाल्लें आसा ते जावं आनी खंय जावपाचें आसा तेका लागून आमी ऑलरेडी एक मेमोरेंडम जे आसा ते कलेक्टराक दिल्लें आसा आयज आमी कलेक्टराक सांगलेलें आसा की हेजेर मॉनिटरींग करचें म्हणून फ्लायींग स्क्वॉड डिप्लॉय करचें म्हणून खंय अशें जाता जे इनलिगलिटीज घडटा ते इनलिगलिटीज थांबोवपाक लागून जावं तेंचेर एक्शन घेवपाक लागून हे आमचो जो प्रयास आसा तो केल्लो आसा आनी सगळ्या जे तलाटीज आसतले जावं मामलेदार आसा तांकां सगळ्यांक डायरेक्शन एक करचें म्हणून एक जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ही रेव्हेन्यू ऑफिसरांची आसता की रेव्हेन्यू ऑफिसरान अशें खंय कितें इनलिगलिटीज जाता जाल्यार ती तेंच्यांनी नजरेक हाडपाची आनी तेजेर एक्शन घेवचो म्हणून आनी ती परत बॅक टू द नॉर्मल हें करचें म्हणून ही जबाबदारी घेवन आमी आयज जो कलेक्टर आसा अंकित यादव तांकां मेळ्ळे आनी ताका ब्रिफली एक्सप्लेन केलें की एक्झॅक्टली हें कशें कितें आसा आनी कित्याक लागून हें मेमोरेंडम केल्लें आसा तें दुसरें म्हटल्यार आमी आनीक तांकां सांगलेलें आसा हेजे पयलू आमी एक मेमोरेंडम दितले रिगार्डींग खाजन लँड जे उदक भरता स्विस गेटींच्यान उदक येता जावं आनी खंयच्यान उदक येता डिजास्टराचेय आमी तांकां ब्रिफींग केल्लें आसा हेज्या बाबतींत तेंचे कशे भशेन तांकां सांगलेलें आसा की ते जाग्यार घालचें म्हणून कित्याक खूब कडेन इरेग्युलरिटीज आमकां दिसून येता आनी ताका लागून आमचे शेतकार जे आसा ते शेतकाऱ्यांक सारकें शेतां रोवपाक मेळना आनी आतां जो फार्मींग सिजन चालू जाता सो फार्मींग सिजनात आमच्या शेतकाऱ्यांक त्रास जावपाक जायना हेंय तांकां सांगलेलें आसा सो हेजोय डायरेक्शन तेंच्यांनी त्या तलाटीक आनी मामलेदाराक दिवचो म्हणून आनी ते जालें म्हणटकूच एक बऱ्या पैकी आमकां शेतां सारकी रोवपाक मेळटली ही आमी म्हणटा तशेंच डिजास्टराच्या अंडर आयज खूब कडेन आमी पळयता प्री मॉन्सून सगळें प्रिपरेशन चालू आसा आनी अंडर डिजास्टर सगळीं कामां जी आसा ती घेतलेलीं आसा सो तींय ऑन प्रायोरिटी बेजीस कंप्लिशन स्टेजीचेर पावची तेजी मॉनिटरींग करचें हेंय तांकां सांगलेलें आसा हांव मागता आमच्या गोंयकारा कडेन जावं सानंद्रीच्या लोकां कडेन की आमी जे आसा ते आमचें एनवायरमेंट जें आसा हें राखपाक लागून एक सगळे हातभार लावपाक जाय 5 तारखेक एनवायरमेंट वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आसा सो आमी चिंतूंक जाय की आमचें सैम कसो आमी राखतले आनी सैम फुडें कसो व्हरतले देव बरें थँक्यू